वाटा येयलो हाय ओके. आनी सकाळची ब्रेकफास्ट आयज चटणी सँडवीच केलो तेजी रेसिपी कायतो हांव ओके. सो ती चोयल्या जाली आनी आतां येयल्या ती दाखयता काय चोय मामा एबनर आनी पापा पावली विशाल माटा ओके गायज. तर आमी चोय रोप चोवपा म्हूण येयली आनी जायतो न्यू रोप येयला आनी हे चोय हे अपार्टमेंट भुरग्यांगे रोवपाचें चोय कितू रोप आहा तो न्यू आनी तुमकां दिसती पोट आसतलें आनी खूंय वस्त म्हणजे म्हाकाय बी रोप हांव चोयता थिंगा आहा जाल्यार कितें मेट जाल्यार गायज बरो आहा थिंगा रोप तुमच्यान जाय जाल्यार वोसोन थिंग चोवपा जाता ओके. आनी मागीर हे चोय म्हाका किदुली गोरमी जाता गायज सारकी हे दिसान चोड गोरमी आहा सारकी रावपा देखून जायना आनी एबनर दाखयता तुमकां हांव बट बिफोर दॅट चोय आमी मागीर एबनरा कितें घेतो म्हूण चेड्यांगे हितून गेली सेक्शनाक तितून भितर टी शर्ट बी आहलोली म्हळ्यार हांव नोको एबनरा कित्याक लायक जालना तें कांय तेका विचारलें तुका हें जाय तें जाय काय म्हळ्यार कांय सांगना तो फक्त तें फाटल्यान तें पिलो एस आसना तो घेवन भोंवता तेंगेलो कितें बेश्टो उस्तिता कांय लायक जायना आहलो तेका. आनी अचय पापा सगळें सामान बाबलो हातीन दोन घेवन भोंवतालो बास्केटी भितर आनी मागीर चोय हिंगा सॉफ्ट टॉयज चोयतालीं हांव तो मंकी सोदतालें जो हांवें सिंबा म्हणजे तो बट हिंगा आमकां मिसीस मस्कॉरेनस दिसती पडटाली आनी मागीर हांवें 7 अप पिलें म्हळ्यार देखून म्हाका क्लीन बरें दिसना कित्याक तें तितलें थंड नासलोलें. हांव एबनर आनी मामा वयताय हार्या हाडपाक ओके. आंटी बरी वयताय आमी सोदां वयताय ती आंटी बरी आनी तुमी ऑलरेडी एक व्लॉगान चोयलां आसतलें आमी कोण आंटी बरी गेलो ती म्हळ्यार देखून हितून दाखयता तुमकां हांव तेगे फोटो घातोले. आमको ज्यूस पिलनाय न्हू ओके. सो आतां फूल ज्यूस पितोली आनी मागीर हार्या हाडपा वयतली नरे एबनर गायज. तर आमकां सुकें सुंगटां मेळोनाय आनी आम आतां घरा वयतलीं आनी आतां तुमकां भाजी खंयसोन घेताय ती दाखयतो आमी. आम भाजी घेताय इम्रानाक वोसोन इम्रान सेरावलीं आसा तेगेलें पेज सेरावलीं ओके. सो चोय थिंगसो मामान घेयल्याय भाजी आनी आतां घरा गेलीं वयताय रे मडगांव फेरया हें जाल्लो न्हू फेर येयलो आहा थिंग वयता आमी भोंवपा आनी चोय गायज म्हाका दाखलो असो बटरफ्लाय सोटा बाबड्या मारू शिरीपणा सोड वेचिला दोड्या गेलो त्या बुग्या राग तुजे काळ वेचिला ओके गायज. तर आमी मडगांव एरिया पावलीं आनी तुमचो हेर तितली बोट ना ओके. सो रोप आहा आनी बॅग्स जालें टॉयज आहलोले म्हाका जाल्यार हेरिया कांयच लायक जालें ना फर्स्ट ऑफ ऑल होरें कांयच बरें नासलोलें आनी इयरिंग्स बी घेवन बसून आहलोलीं. तुमी गेलें जाल्यार म्हाका सांगाय कमेंट करून हेरिया भोंवोन येयलें तुमी ओके गायज. तर तुमकां चोय आमकां कांय चड बरें कांय दिसलो ना ती ओके. आनी बेश्टी पिश्यां भाशेन भोंवताय आमी थिंगा कित्याक येसोली गरमी जाताली. पापा फाटल्यान स्वेटींग जाता होरें गायज. आमकां जाल्यार कांय मडगांव शेर तितू लायक जालें ना आनी मागीर एबनर सॉफ्टी खावपा गेलो आनी सॉफ्टी पूण मातशें बरी आहलो एशी ओके थंड आहलोली आनी चोय म्हाका आनी एबनराक आनी हांव हे शॉपार गेल्लें आय डोंट नो कित्याक गेलें तें बेश्टें आनी हांवें एक कॅप म्हजी तकले घालून चोयलोलें ती म्हाका कितुली कॅप दाखयलें आनी तें सांगिल्लें दवराय म्हूण म्हाका तुमगे कॅपान घेवपा नाकाय म्हूण हांव बेश्टें चॅक कोता म्हूण काणाकाय म्हूण आनी मागीर हांव मुखार गेलीं आनी कांयच ना बरी हेरी कांयच ना सगळो तोच पयलींचो हें तुमचो मिनी फॅन आहलोलो एबनर म्हाका सांगतालो त्या फॅना खंय बरो वार येता मुको जो फॅन आहा तेज्या बरो वार त्या फॅना येता खंय आनीच भांगारचो गायज भांगार कितुलें भांगार आहा तें आनी चोय पिंजलो पॅन्ट देखूं हांय
पापा सांगता सारको फोकस कर मी भांगराचे लोकांक कळत ह्या भांगरा शॉपाचे येयलो म्हण गायज बट तें भांगरा शॉप काय न्हू ओके सो तें बेश्टें आसलोलें आनी थंय कितें कुरकुरी जालो तें सो एमनरू शूट कोता हें सगलें आनी आरे तो लॉजेत कित्याक लॉजेत कित्याक रे तो ते चड लॉज दिसत आसलें ओके गायज हांवें माजोर ती बरी हालताली म्हणजे लायक रियलिस्टीक अशें आनी आतां कोण घाताय थिंगारांकू आतां कोण काय न्ही आनी मागीर चिप्स विप्स आसलेले आमचे बरें वचोन फक्त टेस्टू करपाचें टेस्ट करून तेंका लुकसाण करपाचें आनी मागीर हांवें एबनरा एक ज्युसर घेतलो बिकॉज ताका ज्युसर जाय आसलो आनी ज्युसर बरो क्यूट आहा आनी बरो वर्कूय जाता ओके आनी मागीर पिकल्स आसलोलीं जी गेलनाय बट तेंगे बरी आसताय तुमकां जाय जाल्यार घेवपा जाता आनी जाय जाल्यार टेस्टूय करूं जाता हय हय टेस्ट करपा जाता आनी मागीर हे प्रोडक्ट्स आसलेले ते मुट्टू तितू हें आसनाय कित्याक तेंगे क्वॉलिटी खबर आसना न्हू केसो तें ओके आनी मागीर तुमचो हे कोण गेल तेंकडे सायडीन आनी मागीर हेचो हिंगा आनिकूय वस्त आसलोल्यो लँटन्स आसलोली लँटन्स फ्रेम चोय आनी गायस आनी हिंगा कॉलीफ्लावर तेमगे 2 रावंड बार पूण हाय बरें लागताय ते हाच्याक घराक व्हरना काय म्हळ्यार तिका हाय ना जाय जाल्यार ओराय गायस तुमकां एशें कोन्न लोकांक लुकसाण करून शिरीपणा वेरी बॅड हॅबीट तेमको बॉल जात तितून ते आमगे घराको पासूं जायना ओके सो मागीर ती मंचुरियन मेळना तेंकां ओके गोबी मंचुरियन मेळना तेमकां मागीर आमी लिंबू सोडा पिली ओके चिल्ड लिंबू सोडा पिली आनी मागीर आमी येयलीं ओके चोय च्या बसलोलीं आनी एबनरान टॉर्नेटो आयलो थिंगा आनी सगळ्यांकूच बेस्ट पार्ट म्हणटा म्हाका हें शॉप लायक जाता बिकॉज थिंगा जाय हार्या हाडपा वयताय आतां तुमकां हार्या घेवन बसलो ते दाखयता हार्या ते सायडीन ना म्हळ्यार दुसरे सायडीन आहा ओके आतां तुमकां हार्या दाखयता गायस आतां ओवर टू एबनर सांगतलो मुखारचें गायस थिंग जायत भाशेन हारे आहले सुके बांगडे आहले मोटे सुंगटां आहलीं गाणबो आहलो मागीर सोल्या बोडकां आहलोलीं आडां ती आम हाडोली ती बरी जाताय रोस केले जाल्यार चोय सुके सुंगटां घेयनाय आमी आनी चोय आख्खें आहलें आगुडी म्हणटाय ती आनी चोय जायत धाकले धाकले सोले आहले जायत भाशेन नुस्तें आतां बिचीर वयतलीं ओके हिंग तितू कांय बोर ना झेरी कांय ना अशें म्हळ्यार देखून मामान तेमी हार्या घेयलां आनी आतां वयताय घरा ओके घरा कसो मागीर बिचीर वयतलीं हें चोय आनी आतां हांव वयता बिचीर म्हणजे हांव न्हू सगळीं वयता आमी मामा देखून वयता आनी ते दोगांय गेले पापा आनी एबनर ओके आयज लास्ट डे आमगेली बिचीर हेजे भायर आतां म्हणजे हेज हाडटात बिचीर वचपा जाय मामा नाकालो खंय बिचीर येयलोलें कित्याक आम ओडो मडगो गेलोली आनी आतां रोखडी बिचीर वयताय म्हणटा मातशें कासार जागो आहा देखून म्हळ्यार आनी सांगलें आयज लास्ट म्हण देखून या म्हणून आमी या मल्टेन ओके गायज तर आयज लास्ट डे सुसेगाद उदकांक रावतलीं एबनर भायर सरपाचो ना एबनर आय थिंक लायक उदकां भितर बसून रावपाक कांयच मागीर दाखयता तुमकां ओके पावस येना जाल्यार पुरो प्लीज गॉड मामा थंय वता न्हू बायको सो ती आंटी थिंग रेती इरकोता धांवता पापा गायज चोय पापा पापा केशे आहाय तुमी म्हणी सारू हाय गाय राव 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 सांग सांग केशे
गाइस पापा कमेंट कर सांगा या कशी आयली तुम्ही आता आज आनको बिचीज नाव पाहिले ओय चड गरमी जाता बीच आम कापयता ना ओय आयज लेट वचपाचें चल गाइस तुमकां हांव दाखयता गाइस कुल्ली दोल्ल्या जितले हेलो गाइस चोय कितको न्हांवताय ती काय न्ही सा न्हांवता उदकाक गाइस चोय एबनर बेन्सराज न्हांवयतात चोय मात तो स्विमिंग या गाडी आमकां कशी सो एबनर जालें उदक न्हांवा न्हू यान मरे गारा ओदोरू आवय रात जातो मरे आम गार पावपाक संडे सारको क्राउड चड आहलोलो क्राउड नाही संडे सारको चड आहलो काय चला जाली आनी सो आतां वयताय सर आता मोयताय ओके आवय बाय बाय ऑलरेडी सांगिल्लें हां सांगिल्लें ठीक आहे वयताय आमी गायज आनी मागीर आमी गोबी मंचुरियन पॅक केलें आनी गारोयलें आनी खायलें आनी इतल्यान आमगे व्लॉग काबार तुमकां केस दिसलो तो सांगाय कमेंट करून Thanks for watching guys. Take care. Bye bye. And तुम्हा मोडको हेरिया बोन येयले जाल्यार कमेंट करून सांगाय.